या दिसांनी आमी सगळी ही मारामारी पिडेक लागून भियेल्ली आसा आनी सगळ्यांक आमकां जाय हाचो बरो इलाज जातलो. जायतीं जाणां बारी वावुरतात दुसऱ्यांची दूख लव करून आनी म्हज्यान कात्रेन म्हणून जाता आमचो भाव तोणी आमचो MLA ताची पोतीन आनी जायतीं आमची भाव भयणां बारी वावुरतात केन्नाय तर ताका आमी उलो मारीत ना केन्नाच म्हणचो सदांच सदां भियेनाका कसलोय आदार जाय हांव आसा. मी आयज जेन्ना ह्यो दोनूय गाडयांचेर अँबुलन्साचेर आनी दुसरे गाडयेचेर आमी आशिर्वाद मागूंक वेता तेन्ना पयले सुवाते देवाक दिनवासुया देवाक कारगां दिवं कित्याक ह्यो दोनूय गाडयांतल्यान जायत्या जाणांचो जीव राखूंक आदार जातलो. त्या वेळार देवाक दिनवासुया देवाक कारगां दिवया आनी हे खेरीत आशिर्वादाचें मागणें करून देवाचो आशिर्वाद हे दोनूय गाडयांचेर आनी आमचेर मागूया. प्रार्थुया. सर्गीच्या मोगार बापा तूं जावन आसा आमचो मोगाचो बापू आनी आज बापायच्या नात्यान जायत्यो बऱ्यो वस्तू तूं आमकां फावो करता. तुका जाय आमी खुशाल आसले तुका जाय आमी ह्या संवसारांत बरे भाशेन जियेली ह्याच नात्यान तूं आमच्या हातांनी जबार वस्तू घालता. आई ह्यो दोनूय गाडयो तुवें आमच्या हातांत घातल्या आनी ह्या गाडया वरवीं तुका जाय सर्गीच्या मोगार बापा जाय तो बरो वावर जालो. हे दोनूय गाडयांचेर चलयतल्यांचेर आनी खेरीतपणी दुसऱ्यांक आदार दितल्यांचेर तुजो आशिर्वाद जमना. जेन्ना ॲम्बुलन्स आनी गाडी वाटयल्यान आसतली सगळ्या वायट अभिघातली तूं ताका राखण सांगप सगळ्यांचो जीव सैज सुरक्षीतपणान राखून तूंच ताका बळ आनी कुरपा मोगान सेवे चाकरेच्या मनान दुसऱ्यांची सेवा करून तूंच ताका पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान दर आनी सदांच ह्या संवसारांत आमी क्वेचाळ जियेल्या उपरांत एक दीस आमी तुजे सांगता शासनाचें सुख भोगून आमी मागणें करता त्याच क्रिस्तां आमच्या जे दून शिकलेल्या मागण्यांतल्यान सगळी आमची मागणी बापा दुबारुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संसारांत जाता आमचो पडटा विरास आयज आमकां आनी आमी आमचे चुकलेल्या भुगतां तशी आमची पातकां भुगत आनी आमकां ताणें प्रदीव राखा पुरवाय केरीत आमी सायबीण मायक उलो मारुया सायबीण मायक फुडें घालून जेजू लागीं मागुया. सायबीण मायक तुज्या पुता लागीं आज जोडून आमचे बसत माग आनी हे किरेंत न्ही आमकां सगळ्यांक मेकळी कर म्हूण तिकाय उलो मारुया. नमान मारिये कृपेन बुलोले सर्वेश्वर तुजे तें येता अस्तऱ्या मदे तूं सोद आनी सदळ तुजो पुजे भाग्यवती मरे देवाचे माई मा पापिया काकीज नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार सर्वेश्वर तुमचे बाप तुजान पवित्र मारियाचेर आशिर्वाद घालून तोरी म्हाका पावन सोम्या म्हाका पावन तोरी म्हाका पावन सोम्या म्हाका पावन आर्गा तुका सोम्या आर्गा तुका दोन्या आर्गा तुका आर्गा तुका आर्गा पवित्र पुरुषाच्या आदारान
पवित्र पुरीस जाऊन आसा आमचे इगर्जेचो पात्र ताच्या आदारान आमी सगळीं जोयती वंश जावन त्या वेळार गुप्ते आमचे एक वर ते गरीबर मागणे करी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां सगळ्यांक आयज आमी आयज हे एक अँबुलन्स आनी एक वॅन ही तयार केल्या आमी लोकांचे सेवे पासून हांव सदांच म्हणटा दुयेंतीक आदार करप हें जावन आसा म्हाजें पॅशन आनी ह्या खातीर हांव सांताक्रूज पंचायत मिरसेस पंचायत आनी चिंबेल पंचायत ह्या वांगड्यांच्या मेंबरांक सरपंचांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणी म्हाका सहकार दिलो म्हणून तशेंच हांवें सगळ्यांक आपोवंक ना हे पॅन्डेमीक कोवीड-19 ह्या महामारीक लागून आयज जायतो लोक त्रासान पडलेलो आसा आख्ख्या गोंयांत न्हय आख्ख्या इंडियेक आनी हे महामारीक लागून जायतो लोक आमचो मोत्ता आयज आमी एका तेका बोट दाखोवचे न्हू एका तेका गुन्यांवकारी करचे न्हू आयज हे जावन एकल्या गोंयकाराचो आयज कायदो सगळ्यांक आमी पावोंक जाय आयज आमचो MLA बाब टोनी फेर्नांडीस हांव शाबासकी ताका दिता आयज कित्याक आयज ताणें 2 गाडयो ॲम्ब्युलन्स 24 hours म्हणजे 24 वरां तुमकां ती गाडी फ्री मेळतली कोणूय जावं जावं कालाबूचो मेरशेचो चिंबोलचो खुंयच्याय टायमार ताणें फोन मारचो कोवीड पॅम्पलेट काडलेले आसा त्या पॅम्पलेटीचेर सगळ्यांचे नंबर आसा हॅल्पलायन ताजो तुमी आयज फायदो घेवचो कित्याक आमचे MLA'न पयलें म्हणटा तें लोक स्वॅब टॅस्टिंगाक वयतालो हॅल्था कडेन किट दिवपाक घडना आमचे MLA'न आयज वखदां फुंकट ऑक्सिमिटर फुंकट थर्मोस्टर फुंकट लोकांनी हेचो फायदो घेवचो ह्या टायमार तुमी येवचे हांगासर तुमची गरज करची तशेंच आमचे MLA'न नर्स जाय म्हूण गरज आहा म्हूण दीस बाय इंदिरा तें जावन आसा नर्स ताणें आपलो फूल सपोर्ट दिलो आयज खुंयच्याय टायमार तुमी मॅडम इंदिराक फोन करी येता तुमकां घरांत कोणाक इंजेक्शन करूंक जाय कोणाक डोस दिवंक जावो कितें करूंक जाय ताजो तुमी पुराय फायदो घेवचो आमचो MLA आयज रात दीस मॅडिकलांत आसता तो पळयना कोण पळयतो दुसरे गोंयचे MLA आहा तेकाय फोन मारता टोणी हें कर तें कर म्हाका दिसता टोणी कांयच पळयना पूण दीस रात मॅडिकलांत आसता दुसरी गजाल म्हणटा ती आयज गोंयकारांक चड गरज आहा सान फ्रांसीस आमचो आयज आमकां खबर आहा की आमच्या गोंयानूच न्हय तर आमच्या देशांत आज अशी एक भयानक परिस्थिती निर्माण जाली आहा सगळ्याच्या वाड्या वाड्याचेर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी वाड्या वाड्याचेर कोरोनाचे पेशंट तयार जाल्या कोरोनाचे पेशंट जाल्या अशा वेळार लोकांक कितें करचें तें कळना आमचो ह्या गव्हर्मेंटाचो ह्या परिस्थितीक तोंड दिवपाक सगळ्यांचो हॅल्प आसाच पूण त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता की व्हॉलंटियरशीप लोकांनी करपाक जाय आनी लोकांक मदत करपाचें काम करपाक जाय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता आमचे MLA बाब टोनी फेर्नांडीस हाणें स्वताच आपूण व्हॉलंटियरशीप इतली केल्ली आहा आनी त्याच फुडें सरलेलें आहा की लोकांक मदत करपाक लागून पयलीं ताणें लोकांक ऑक्सिमिटर वाटले लोकांक वखदां ताणें स्वता दिली लोकांक ताणें फेस मास्कां वाटली हें सगळें काम ताणें केलें व्हॉलंटियरशीप तो करता आनी लोकांक मदत करपाची कोशिश करता आनी आयज आनीक ताज्या फुडें वचून ताणें एक वॅन हांगा दवरलें आसा लोकांच्या मदीं लोकांक आतां प्रत्येक घरान कोणाच्या घरान एकटो पेशंट जाल्लो आहा कोणाच्या घरान दोग जाण जाल्या कोणाची फूल फॅमिली जाल्ली आहा तांकां बाबड्याक भायर वचपाक मेळना टॅस्ट करपाक वचपाक जाय तांकां त्रास जाता मॅडिकलांत खंय वतलो जाल्यार तांकां त्रास जाता अशा वेळाचेर ते आमकां तोंड दिवपाक लागून आमच्या टॉनी बाबान आज आमकां एक वॅन हांगा तयार केल्ली आसा जी लोकांक हॅल्पाक उपकाराक पडटली ताणें केल्ली आहा आमचो MLA बाब टॉनी फेर्नांडीस बरें काम करता हांव तो मुद्दम पळयता तो आमच्याच कॉन्सर्ट लोकांक न्ही ताका बाबत दुसऱ्या MLA'च्या लोकांचे पसून ताका फोन येता तो हांगा मॅडिकल लागीं आसल्या कारणान आनी तो बाबडो तांकां लागून पसून तांच्या कॉन्सर्ट लोकांक लागून तो बाबडो काम करता हांवें काल पसून पळयला कोणाचो तरी ताका एक फोन येयलो MLA'चो आनी तो रोखडो धांवून धांवून वचून ताणें मॅडिकलान ताका बाबड्याक हॅल्प ताणें केलो आयज ताणें हे आमचे जी वॅन आमकां दवरल्या हे आमकां
सांतोस कौंसिल खरीच बर पड़ी बर काम उपकार पड़े दिता हाँ मागता टोनी बाबा अशेच तू काम करीत रहा कहीं लोक अच्छी मदद तुझे पास जाऊँगी हाँ मागता देव बर कर हाँ सांताक्रूज विलेज पंचायत सरपंच हा गाँव सरपंच हाँ एक एम एल ए थैंक्स मुटा कि उतरक एम्बुलेंस सर्वीस स्टार्ट के लिए हाँ तक चढ़ान चढ़ देव बर करूँ मुटा क्या हि एम्बुलेंस कॉन्स्टिट्युएंसी दिखा हजो उपयोग सांताक्रूज पंचायत मेरसे पंचायत चिम्मेल पंचायत हजो अवश्य हमारी फायदो घो ये किसान अपने अपने वॉर्ड मेम्बर फोन करपो कि एम्बुलेंस दी मूँ जाए जैसे डायरेक्ट एम एल ए फोन मारूँ ये सगले को टाइम सगले को सगले हेल्प करते हैं हि सी एम्बुलेंस पे आसा ती फ्री सर्वीस अप टू हूँ जी एम सी पापा जो खुचर आनी खुचर पापा जाए जैसे दुसरे हॉस्पिटलान भी आनी तितून भितर सैनिटायजेशन बाकी सगळे किती किती आहा तितले एम एल ए बाबान आमच्या